श्यामाय मोजी बोरी नेसताली साडी मोग मोजो कोरी धाकटो म्हणो नांव गोपान म्हाका धरून लागती मारी चाराणे मेवल्यार बापागेर वचोन ती म्हाका शिरो आडी तेग जाण भाव आमी दोगां भावांनी तिका मोजी वचोन केली चाडी मोरच्या वेळार तिणें केलो वांटो एका भावाक दिलो पोटलो दुडवाचो दुसऱ्या भावाक दिलो साक भांगारान भरलोलो आनी हांव म्हणून धाकटलो म्हाका सारकोच फोटो येयलो दिवन एक सेट पोन्नेलो काप बशी आनी एक मोडको चायेचो. हाय हॅलो हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश ब्रगांजा. एक कांतार म्हाका उगडास येयलो आयज त्या आमच्या सिनियर आल्फ्रेड रोजाच्या एक कांताराचो. तुमी आयकलां आसतलें ते कांतार पोन्ने ऑल्तेर म्हणून. तर ती श्यामाय सगळे प्रॉपर्टीचे वांटे कोत्ता आनीक धाकटेक काडटा आनी एक पोन्ने ऑल्तेर दिता. तें ऑल्तेर 3 पांयांचें आनी एका पांयान तोंटें. त्या धाकट्याक राग येता आनी तो ऑल्तेर काडटा आनी जमनीर मारता. तेन्ना त्या ऑल्तेराचो फार जाता आनी तितूंतले भायर सोदता दुडू भांगर डायमंड आनी कितलेंच. हे एक कांतार तुमी सगळ्यांनी आयकलां आसतलें सिनियर आल्फ्रेड रोजाचें. पूण तें खऱ्या घडण्याचेर घडलेली खरी खबर न्ही, तें एक कांतार. पूण हांवें जें कितें सांगलां तें खऱ्या घडण्याचेर घडलेली खरी खबर जी म्हज्या सवयी घडल्या. आनी हें सगळें जालां तें आमच्या मेर्सेस गांवांत. आतां सांगता तुमकां श्यामायन आमचे वांटे केले. म्हाका तांकां दिलें तें एकल्याक आपणाची सगळी पुंजी पळय आसली लायफान पयशे एकठांय केलो पोटलो दुडवांचो तो एका भावाक दिलो. आनी भांगार पळय आपणाचें कितलें आसलें न्हू, सगळीं कांकणां अशीं जोग आनी कानांतलीं आनी रिंग्स आनी कोडदांव भांगराचो तें सगळें काडलें. साकान धाकटलो साकान भरून दुसऱ्या भावाक दिलें. आनी म्हाका दिलें कितें एक पोन्नो सेट 100 काप सॉसस आनीक तें दूद घालपाचें आनी साकर घालपाचें आनी टीपॉट आनीक तेज्या बरोबर 12 प्लेटी सेम तो सेट दिलो पोन्नो. आनी म्हाका फोटो येयलो. पूण हांवें कितें केलें, म्हाका वायट दिसलें म्हजे श्यामायचें. पूण कितें करूं, धांतूय म्हजो वोंटूय म्हजो न्ही. तें सेट हांवें तिच्या उगडासाक तशेंच दवरलें. ही सगळी घडणी घडलेली मेर्शे. आनी जेन्ना पळय हांवें मिरामार म्हजे बंगल्यान शिफ्ट केलें तेन्ना हें सेट व्हरून हांवें म्हजे शो केसीन दवरलें. कित्याक तेच्या उगडासाक केन्नाय तिचो उगडास करपाक जरी म्हाका वायट दिसलें फोटो येयलो म्हणून तरी तेच्या उगडासाक हांवें तें दवरलें. एक दीस अशें जालें, तालिगांव चर्चीचो फादर आमगेर भितर सरलो, फादर कॉन्सेसांव. तुमी ताका सगळे वळखता आसतले. ऑफकोर्स आय एम सॉरी, ही इज नो मोर विथ अस. पूण इतलो ब्रिलियंट फादर तो, बेस्ट. त्या कडेन सगळे आन्सर आसले. कितेंय तूं ताका क्वेश्चन विचार, तो रोखडो तुका आन्सर सांगतालो. व्हेरी ब्रिलियंट फादर तो. आनी तो आमगेर विजिटाक येयलो. तो येयला म्हणून मिसिसान सर्वंटाक सांगलें फादराक च्या वाड, 3 कॉपां काड आनी दूय आनी च्या वाड. सर्वंट च्या घेवन येयलें फादराक आनी दवरली. फादरान मरे ती च्या पिवपाक रिफ्यूज केली. आपूण पिना म्हणलो ही च्या. आमी शॉकार. आमकां दिसलें कितें घडये त्या सर्वंट घेवन येयला म्हणून काय अशें दिसलें. पूण न्ही, तशें न्ही तें. आमलें कित्याक फादर पळय म्हणलो, ही च्या आपणाक तूं दुसऱ्या साद्या कॉपान घालून हाडीत जाल्यार आपूण पिता. पूण ह्या कॉपान आपूण पिवपाक ना, दुसऱ्या साद्या कॉपान घालून हाड. आमलें कित्याक फादर, तुमी म्हणलो आपूण जाणा म्हणलो तुमी आपणाक तुमगेर येयला म्हण एक राजाचो दर्जा दिलो, म्हणजे किंग. तितलो तुमी मान दिलो देखून म्हाका तुमी ह्या कॉपान सर्व केली च्या. पूण समज चुकोन तर हांव पूण च्या पिता आसतना ते म्हाज्या हातींतले कॉप सुटोन तर सकयल पडले आनी फुटले जाल्यार म्हणाल तुमी आपणाक मनांतल्यान तरी गाळी घालतली न्हू. देखून आपूण ह्या कॉपान पिना आनी कोणाकूच म्हणालो ह्या कॉपान दिनाका, भायर काडनाका कॉपां. आनी तुमी जाणा काय म्हणलो ह्या कॉपाची स्टोरी. हांवें सांगलें फादर म्हणलें म्हाका तें म्हज्या श्यामायन दिलां. एका भावाक म्हणलें सगळो पोटलो दिलो दुडवांचो, दुसऱ्या भावाक म्हणलें भांगर आसलें तुजो साक दिलो भांगार सगळें भरून
आनी म्हाका म्हणलें काडलें सो हें दिलें सेट पळय बार प्लेटी सगल्यो म्हाका म्हणलो तुजी क्षमा एकदम शाणी म्हणलो एका व्हॅल्यू जाणा काय म्हणल्यार तुजी ह्या हेजो सेटाचो व्हॅल्यू म्हणलें ना फादर तेणें मागीर तें कॉप काडून अशें लायटीचेर आमकां दाखयलें जाल्यार तितून भितर कितें दिसता ब्युटिफूल प्रिन्सेस ऑफ जपान जापानीज ब्युटिफूल प्रिन्सेस भितर दिसता अशें लायटीचेर दवरी जाल्यार आमकां फर्स्ट टायम फादरान दाखयलें आनी म्हणलें कितें हें खूब आंतीक तें ऑलमोस्ट 200 to 50 years ओल्ड आसतलें मे बी 17th or 18th सेंचुरीचें तें म्हणल्यार तुका इतलें हें न्हू चीप न्हू व्हेरी एक्सपेन्सीव हेंच म्हणल्यार सेट तर तूं वचून बॉम्बे तर एंटीक शॉपार विकूंक वचत तुका म्हणल्यार लाखांनी पयशे मेळटले देर इज नो लिमीट म्हणलो विकीत जाल्यार म्हणून विकनाका म्हणलो हें तेन्ना म्हाका गमलें म्हाजी श्यामाय तकलीन हुशार म्हणून सारकी हांगां कितें दिसलें एकल्याक दुडांचो पोटलो मेळलो दुसऱ्याक भांगर मेळलें आनी म्हाका फटयलो म्हणून पूण म्हाका श्यामान फटोवंक ना म्हाका हें सेट दिलें वीच इज वर्थ इन लॅक्स ऑफ रुपीज बरें दाखयता तुमकां मागीर फादर येयलो आमचे ते शोकेसार पयले सगल्यो वस्तू पयल्यो तेणें कोपियां आहा ती बारीक ती म्हणलो व्हेरी एक्सपेन्सीव दीस इज मेड इन पोर्चुगलाचें म्हणलो आनीक धाकटी कोपियां आनी सगळें सांगलें म्हाका तेजो व्हॅल्यू तेणें दाखयता तुमकां पळया And cups आहा न्ही these cups ही सामकी पातो सामकी आतां इंडियन मेवता पण मोठे दाट बोबे कशे इतले पातो मेवना सामके व्हेरी टीन तशेंच एक प्लस ही आनीक धाकटी स्मॉल भिरान दिसता फुटत म्हणून दिस वन एंड ही जावन आसा ती दीस इज द सेट माय ग्रैंडमदर्स 6 cups and saucers and a teapot with dragon and this is for milk दूध घालपाचे and साखर घालपाचे and some plates are there 12 plates. Now I will show you the queen that Japanese princess. This is that cup, Japanese princess, and in this you can see queen. See, Japanese princess, beautiful princess.